बापा तुका आर्गां दिता आनी तुज्या मोगाक गायन गायता. तुका आर्गां दिता बापा, जेजूक पृथ्वीर धाडलोय देखून ताच्या कोस्ता मरणा खातीर. बापा तुका आर्गां दिता जेजूक पुनर्जीवन करून स्वर्गार मोहिमेन व्हेलाय देखून. तुका आर्गां दिता पवित्र आत्म्याक तुज्याच मोगाक आमच्या काळजान घातलाय देखून. बापा तुका आर्गां दिता आमकां तुजी भुरगीं करूंक थांबोन आसतनाय राखताय देखून. बापा तुका आर्गां दिता आपले पवित्र मासा रोगतान जेजू आमकां पोसता देखून. बापा तुका आर्गां दिता आमची पातकां भोगसूंक जेजूक प्राचीन संस्कार दवरलाय देखून. बापा तुका आर्गां दिता आमकां संतोश दुखी वांटून स्वर्गार तयार करताय म्हणून. बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच नांवान गायन करता.